नमस्कार बोळे प्रुडंट खबरो. गोयच्या मायनिंगाचेर लोकसभेत लेखी जाप. MMDR दुरुस्ती मंत्रालयात हुमकळी. मंत्रालय म्हणटा नेमा प्रमाण लिजांच्या पावणेचो उपाय नेमको कितें, केन्ना मेरेन जाप ना. मुख्यमंत्री पर्रीकाराच्या फ्लॅटार 2 महिने उपरांत मंत्रिमंडळाची बसका. मायनिंग, जॉबाच्यो वॅकन्सी, कामाक फायनान्स क्लिअरन्स सगळे विशय बसकेंत. मुख्यमंत्री पर्रीकाराच्या भलायकेचो स्टेटस जाहीर करूंक लावंक हायकोर्टाचो स्पष्ट न्हयकार. याचिका मारली भायर. कोर्ट म्हणटा म्हायती खासगी गोपनीय जाहीर करप व्यक्तित्व अधिकाराच्या आड. बलात्कार करून 20,000 उखल्ले. काणकोण 48 वर्सांचे ब्रिटीश बायलेचेर बलात्काराची केस. 4 रस्त्यां लागसार घडणूक. CCTV फुटेजी वेल्यान पोलिसांनी एकल्याक उखल्लो. आणि आय लिगांत ईस्ट बंगालान चर्चिल ब्रदर्साक मारले. 2 म्हत्वाच्या प्लेयरां शिवाय चर्चिलान दिली पेजात फायट. चर्चिल 5वे सुवातीर, ईस्ट बंगाल 2रे. MMDR कायदो दुरुस्तीचो गोंयचो प्रस्ताव अजून केंद्रीय खण मंत्रालया मुखार हुमकळटा. खासदार सावयकाराच्या प्रस्नाक लोकसभेत मंत्रालयाची लेखी जाप. फायल PMO मेरेन पावल्या म्हूण BJP सांगता त्यो सगल्यो फटाश्यो. कार्यकाळ सोंपिल्ले लिजांची कायद्या प्रमाण पावणीच म्हूण मंत्रालयाची जाप. मात नेमको उपाय कितें आनी केन्ना मेरेन ताचेर भ्र काडिल्ले ना. मजगतीं 23 तारखेर खांडेपार पुलाच्या उक्तावणांतल्यान मंत्री गडकरीन कूस मारली. खासदार सांगता की पावला म्हणून, मिनिस्ट्री सांगता अजूनही आमच्याकडे काय पावलं. म्हणजे दोन्ही गव्हर्नमेंटात त्यांची हे स्टेट गव्हर्नमेंटाचे लोक आणि खासदार आमचे वेगळे उलयतात आणि सेंट्रल गव्हर्नमेंट आणि सेंट्रल गव्हर्नमेंट मिनिस्ट्री वेगळे उलयतात. सो तुमकां फटयता अशें दिसता? हय, तशेंच आसा. गोंयकारांक हे फटोवपाचेंच चल्लां तेंचें आनी कांयच चलोंक ना. ह्यो कोणाक तरी ऑप्शन करून खंयच्या तरी व्हडल्या मायन्स ओनरांक, अडाणी, हे जे कोण अशे हाय लेवलाचे जे कोण प्रायवेट सेक्टरवाले लोक आसात तांकां हे पोटां भरपाची वेवस्था करतात. गोयच्या मायनिंगाचो स्टेटस कितें आसा काय म्हूण खासदार नरेंद्र सावयकारान लोकसभेत प्रश्न घाल्लो. सरकार MMDR कायद्यान दुरुस्ती करतलो आनी केली जाल्यार केन्ना मेरेन काय म्हूण ताचो प्रश्न. खण अवलंबितांचे फुडें कशें, तेच बरोबर गोवा फावंडेशनान सुप्रीम कोर्टान घाल्ले अपिलाचो स्टेटसूय ताणें मागिल्लो. खण मंत्रालया कडच्यान तांकां लेखी जाप मेळ्ळ्या ती अशी: गोंय सरकाराचो MMDR दुरुस्ती प्रस्ताव मेळ्ळा. गोंयचो कायदो दुरुस्ती प्रस्ताव मंत्रालयाच्या विचाराधीन आनी मंत्रालय म्हणटा नेमा प्रमाण लिजाचे पावणेचोय उपाय. हे जापेन खण मंत्रालयान गोयचे मायनिंगाचे 2017-18तले वर्सुकी येणावळीचोय आंकडो दिला. रॉयल्टी 267 कोटी 11 लाख, गोवा आयर्न ओर परमनंट फंड 165 कोटी 85 लाख, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन 72 कोटी 87 लाख आणि नॅशनल मिनरल एक्सप्लोरेशन ट्रस्ट 4 कोटी 76 लाख, एकूण 510 कोटी 19 लाख. मात नेमको उपाय कितें आनी केन्ना मेरेन सरकार करता कितें ताचेर जापेन भ्र ना. फायल PMO मेरेन पावल्या म्हूण BJP सांगता त्यो सगळ्यो फटाश्यो. इतले तेंप मायनिंग पीपल्स फ्रंट बोळ मारता ताचेर लोकसभेन लेखी शिक्को. इतल्या मजगतीं खांडेपार पुलाचें उक्तावण ठरयलां ते प्रमाण 23 डिसेंबराकूच जातलें म्हूण सुदीनान स्पश्ट केलां. नितीन गडकरी खंय पावचो ना. 23 तारीख इज द फायनल. गडकरी येत ना येना. ना. तो येता कोण तरी दुसरो येता. हय. दुसरे वटेन मायनिंगवाले 23 तारखेक पुलार धरणांक बसतलेच म्हूण पुती गांवकारान स्पश्ट केला. आणि 23 तारखेक आमी जरी नितीन गडकरी येवंक ना तरी आसतना आमी आमचे धरणां आनी हो जो कार्यक्रम करतलेच. ते कशें कितें पिसफूल आसतलें? पिसफूल, आमी पिसफूलच करतले. आमी मोड तोड बी तसलें आमी काय करचे. इट इज अ पिसफूल डेमॉन्स्ट्रेशन. तुम्ही येवन थंय फक्त बसतले काय? आमी थंय बसतले आनी तांकां सांगतले आमचो पयली प्रश्न सोडयात आनी मागीर पूल तुमी ओपन करा. आनी आमचो कोण तरी सिनियर मोस्ट कोण आसा ताका आमी पूल ओपन करपाक सांगता. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. मुख्यमंत्री पर्रीकाराच्या फ्लॅटार ताच्या सामकार कितल्या तेंपान मंत्रिमंडळ बसका जाली. सगळे मंत्री पावले. मायनिंग, वॅकन्सी, कामाच्या फायनान्स क्लिअरन्स असले विशय आयले. 31 ऑक्टोबरा उपरांत 2 म्हयन्यांनी ही बसका जाता.
विधानसभेच्या नव्या वर्साचे पयलीं अधिवेशनय घेवप सरकाराक चुकना. म्हयन्या आदीं ताची अधिसुचोवणी काडूंक जाय ताचोय विशय बसकेंत आयलो म्हूण कळटा. आयनूर मायनिंगाचे ऑनरेबल सीएमान आपल्या पर्सनल लेवलाचे जे कितें गोष्टी जाता ते केल्या बट इट इज नॉट 100% एश्युरन्स अजून बट ही द वे वी हॅव स्पीकन इट लुक्स पॉझिटिव्ह अशें म्हण ताणें सांगलां. सो इन द नेक्स्ट 2-3 days वी मायट हॅव टू गो अगेन टू दिल्ली आणि वी विल हॅव टू सी ऑन दोज लॅन्ड्स. पूण द वे ही सेड दॅट इज पॉझिटिव्ह अप्रोच. Any particular department? See, in my electricity department, 230 crore GI substation at Varna has been approved by the cabinet. So the tender will come shortly. This is a major, I think. कॅबिनेटाचे 6 एजेंडा पॉयंट जे आशिल्ले ते जाल्ले आसा. एप्रूव जाले. व्हडलें काय पॉलिसी जॉब्साचेर सगळें एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जें आसा तें एम्प्लॉयमेंट जनरेशन क्लियर करपा खातीर बाय 10th of January ऑल एम्प्लॉयमेंट विल बी वेकन्सीज विल बी क्लियर्ड बाय द गव्हर्मेंट. हांगा फायनान्साचो मायकलूय थंय आयिल्लो. एक थोड्या हातून प्रोसिजरल करेक्शन्स केल्या आनी आय थिंक थिंग्स वील बी ऑन रिक्रुटमेंट जातलो. रिक्रुटमेंटाचो एक प्रोसेस जातलो बाय वीच मॅन्डेटरी एक NOC मागतात पर्सनलाची. ताजे थोड्या मंत्र्यांचे एक ऑब्जेक्शन आसलें की तें कित्याक काय म्हणून पडलें. इट वॉज बेजिकली बिकॉज ऑफ हार्डनेस केसीस एंड केसीस ऑफ फ्रिडम फायट. सेशन आमचे 29 लिडरशिप चेंज जाता. 29 सो लिडरशिप चेंज जाता कितें हें जालो. कितले दिसाचे आसतले सेशन? सेशन विल बी अ शॉर्ट सेशन. वोटर अकाउंट. मुख्यमंत्री पर्रीकाराच्या भलायकेचो वास्तवीक स्टेटस जाहीर जावचो ना. स्टेटस जाहीर करूंक लावंक हायकोर्टान स्पश्ट न्हयकार दिलो. एक्टिविस्टान घाल्ली याचिका कोर्टान ब्रेस्तारा भायर मारली. मुख्यमंत्री ही भौशीक व्यक्ती आशिल्ल्यान ताचे भलायकेचो लोकांक वास्तवीक स्टेटस कळूंक जाय म्हूण ही याचिका घाल्ली. कोर्ट म्हणटा असली मागणी व्यक्तित्व अधिकाराच्या आड. भलायकेची म्हायती गोपनीय आनी खासगी. ते शिवाय याचिकेंत सीएमाक प्रतिवादीय केल्लो ना. राजकीय एक्टिव्हिस्ट राजन डिमोलोची याचिका भायर मारतना हायकोर्टान रजाव दिला ते अशें. याचिकादारान मुख्यमंत्र्याच्या भलायकेची माहिती मागल्या ती खाजगी गोपनीय. ही माहिती मनोहर पर्रीकाराच्या वैयक्तीक हक्का खाला येता. याचिकादारान याचिकेन मुख्यमंत्र्याक प्रतिवादी केल्लो ना. अकस्मात याचिका तिवूय बी मुख्यमंत्री प्रतिवादी नासतना याचिका विचारान घेवपा सारखी ना. याचिकादारान ही याचिका करतना ताची राजकी फाटभूंय कोर्टा कडेन लिपयल्या. याचिकेन आरोप केल्यात ते अप्रमाणीत बातम्यांच्या आधाराचेर ते आरोप सिद्ध करपा सारकें कांयच उपलब्ध ना. याचिकादारान मुख्यमंत्र्याच्या मानसीक भलायकेचेर खात्री करिनासतना दुबाव घेतला. मुख्यमंत्र्याच्या भलायकेची खासा दोतोरांच्या पथकावरवीं तपासणी करून रिपोर्ट भौशीक करपाची गजाल ते व्यक्तीचे खाजगीत्व आनी गोपनीयते आड. सरकारी फायलींचेर मुख्यमंत्र्याच्यो बनावट सयो करता म्हणटा तो याचिकादाराचो आरोप बेजबाबदारपणाचो. आपूण सापूच आड पडिल्लो ना हें दाखोवंक सध्या मुख्यमंत्री पर्रीकार बसका आनी इन्स्पेक्शनाची फोटो सेशनां करता. मात लोकां मुखार सीएमओंतल्यान हे येतात ते फोटो वास्तवीक म्हणपाक आजून तरी मुख्यमंत्र्याचो एकूय व्हिडिओ सीएमओन रिलीज केल्लो ना. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. घेऊ एक कमर्शियल ब्रेक. कुणासाठी लॉंग ड्राईव्ह तर कुणासाठी शॉपिंगची धूम. चला करा मजा आणि मस्ती. चला बेळगावी. फॅशनच्या विश्वातील 35 वर्षांची परंपरा जपलेले बेळगाव येथील मंगलदीप वेडिंग मॉल म्हणजेच गोवेकरांच्या पसंतीस उतरलेले एकमेव विश्वसनीय ठिकाण. संपूर्ण फॅमिलीच्या लग्नाच्या खरेदीसाठी उत्तम पर्याय म्हणजेच मंगलदीप वेडिंग मॉल होय. येथील 5 मजली शोरूम नाविन्याने परिपूर्ण सजलेले आहे. मंगलदीपचे वैशिष्ट्य म्हणजे येथील वेडिंग मॉल खास लग्न सत्यांसाठी प्रसिद्ध. येथे सिल्क साड्या, कांचीवरम, पैठणी, बनारसी व बेंगलोर सिल्क, लेहंगा, रेडीमेड चुडीदार, कुर्तीज, पुरुषांसाठी सुटिंग शर्टिंग, शेरवानी, जोधपुरी, रेडीमेड शर्ट्स, पॅन्ट्स, कॅज्युअल्स,
टी शर्ट्स, जीन्स तसेच किड्स वेअर यांची परिपूर्ण रेंजच पाहावयाला मिळते. मंगलदीपच्या प्रत्येक मजल्यावर नाविन्याची झलक पाहायला मिळते. चला तर मग त्वरा करा, हाऊस टॉकीज रोड बेळगाव येथील मंगलदीप मध्ये मनमुरादपणे खरेदी करा. मोबाईल नंबर 9886022414. प्लॅटिनम इंटरनॅशनल फर्निचर मॉल. Platinum International Furniture Mall, number 37A, 670 Bermessil Industrial Area, opposite Mango Meadows, Khanapur Road, Udyambag, Belgaum, 590008. Cell phone 0984501312. Phone number 2443212. साड्यावर रेडीमेड गारमेंटची 50 वर्षाची परंपरा जपलेले रायबागी गारमेंट्स, सराफ गली, बसवेश्वर बँकेसमोर, शहापूर, बेळगाव येथे ग्राहकांच्या पसंतीप्रमाणे विविध दालने सज्ज ठेवली आहेत. तरुण तरुणींसाठी आकर्षक ब्रँडेड जीन्स तसेच कॉटन पॅन्ट्स, फॉर्मल, कॅज्युअल्स व सर्व वयोगटातील ग्राहकांना देखील पसंत पडतील अशा आकर्षक डिझाईन्सच्या पॅन्ट्स लक्ष वेधून घेत आहेत. टी शर्ट्स, फुल शर्ट्स, हाफ शर्ट्स तसेच सर्व प्रकारचे स्पोर्ट्स वेअर यांचा खजिनाच रायबागी गारमेंट्स मध्ये उपलब्ध आहे. येथे सर्वसामान्य ग्राहकांना परवडतील अशा किमती ठेवण्यात आलेल्या आहेत. तसेच साड्यांचे आकर्षक दालन आपले लक्ष वेधून घेते. यामध्ये शहापुरी कॉटन साड्या, पॉलिस्टर, सिल्क तसेच शहापुरी साड्यांमध्ये आकर्षक लाइनिंग चौकडा डिझाईनला मागणी वाढतीये. रायबागी गारमेंट्सचे वेगळेपण म्हणजे या ठिकाणी व्यायामासाठी लागणारे तसेच स्पोर्ट्सवेअर 3/4 ब्रँडेड अंडरवेअर सर्व साईज मध्ये उपलब्ध आहे. लग्न सराईमध्ये सर्व प्रकारच्या ग्राहकांना लागणाऱ्या सर्वच व्हरायटी येथे उपलब्ध आहे. आपले व्यक्तिमत्व इतरांपेक्षा वेगळे दिसावे या ग्राहकांच्या मनातील धागा पकडून रायबागी गारमेंट्स शहापूर यांनी फर्मची मांडणी केली आहे. शोरूमला चोखंदळ ग्राहकाने अवश्य भेट द्यावी. थँक्यू. Fashionistas Closet, Churidars, Kurtis, Western and sarees. Look your best this festive season with our awesome new collection. Churidars starting at ₹1,000 onwards. Fashionistas Closet, 1512 Maruti Galli, Belgaum. You can call us on 9739033730. श्री बालाजी हार्डवेअर गॅलरी. हार्डवेअर, इंटेरियर हँडल्स, डोर लॉक्स, कर्टन ब्रॅकेट्स, प्लायवुड्स आणि ग्लास, सीपी बाथ फिटिंग्स, किचन ट्रॉली, SS रिलिंग आणि ॲल्युमिनियम रिलिंग, डास प्रतिबंधक नेट, इंटेरियर बिल्डिंग कॉन्ट्रॅक्टर. शहराच्या हृदयाजवळ आपल्या हृदयात. श्री बालाजी हार्डवेअर गॅलरी, काडोळकर गल्ली, बेळगाव. फोन नंबर 9448036853, 8197941732, 9380322785. आपल्या स्वप्नातील घर साकार करण्याकरता एक वेळ भेट द्या. Mafatlal Family Shop, Gautam, Wedding Collection, Full Suit, Sherwani, Modi Jacket, 100% formal shirts, formal trousers, cotton pants, jeans, t-shirts, Bermudas. Terrywool Suiting, exclusive safari range, 100% cotton shirtings, gift packs of shirts and pant pieces for gifting. Art silk sarees, chiffon and georgette fancy sarees, cotton sarees, dress material, kurtis, leggings, exclusive bed sheet at mill rates. Mafatlal Meal since 1905. Exclusive Mafatlal family shop in Goa, North Karnataka and South Maharashtra. Mafatlal Family Shop, Gautam, Hunstockies Road, Belgaum. You can call us on 0831 2422 571. V-Decor,
रामलिंग रोड, शेरी गल्ली, कॉर्नर, बेळगाव यांनी बेळगावकर नागरिकांसाठी खास फर्निचर सोबत कर्टन फर्निशिंग आणि स्लीपवेल कंपन्याच्या आकर्षक गाद्या, बॉम्बे डाईंगचे सर्व प्रकारचे बेडशीट, ब्लँकेट्स, नेट लॉन, मॉस्किटो नेट, कार्पेट आदीचा भरपूर स्टॉक उपलब्ध केला आहे. लक्षवेधी वॉलपेपर्स, वी डेकोर यांच्याकडे विविध डिझाईन्सचे वॉलपेपर्स उपलब्ध आहेत. सध्या घरांच्या भिंतींना रंग लावण्याऐवजी वॉलपेपर लावण्याची क्रेज आहे. रंगकाम करताना अनेक अडचणी निर्माण होतात. अडचणीवर मात करण्यासाठी वॉलपेपरचा उत्तम पर्याय आहे. यामध्ये हजारो डिझाईन्स असतात, त्यामुळे घरात पाऊल टाकताच मनाला एक वेगळाच आनंद मिळतो. एकूण डेकोरेट युअर होम, काहीतरी वेगळे असे फर्निशिंग येथे उपलब्ध आहे. वी डेकोर, इनोव्हेटिंग लाईफस्टाईल, CST नंबर 498B, रामलिंग रोड, शेरी गल्ली कॉर्नर, बेळगावी. संपर्क करा 0831 421 2504. आजार कोणताही असो, छोटा किंवा मोठा, योग्य ठिकाणी योग्य वेळी योग्य डॉक्टरांकडून सल्ला घेणे आवश्यक आहे. आपल्या प्रत्येक समस्यांवर मात मिळवण्यासाठी बेलगाम येथील सुप्रसिद्ध डॉक्टर सरनोबत यांचे होमिओपॅथिक रिसर्च सेंटर थायरॉइड, डायबिटीज, सोरियासिस, स्पॉन्डिलायटिस, अर्थायटिस, गुडघेदुखी, कंबरदुखी, त्वचा विकार, ॲलर्जी, अस्थमा, स्थूलपणा, स्त्रियांचे विकार, फायब्रॉइड, मायग्रेन, झोपेचे विकार, मूल न होणे, कमजोरी, मूळव्याध, ॲसिडिटी अशा कोणत्याही आजारांवरती सर्वोत्कृष्ट उपचार फक्त डॉक्टर सरनोबत यांच्या हॉस्पिटल येथे केले जाते. पहिली शाखा केदार क्लिनिक, फुलबाग गल्ली, मेन रोड, बेलगाम. डॉक्टर सोनाली सरनोबत व डॉक्टर समीर सरनोबत यांच्या डॉक्टर सरनोबत रिसर्च सेंटर येथे जर्मन औषधाने युक्त असे सर्वोत्कृष्ट उपचार केले जाते. दुसरी शाखा डॉक्टर सरनोबत होमिओपॅथिक रिसर्च सेंटर, गोवा वेस्ट सर्कल, बेलगाम. Stylish living. We change lifestyle. Sofa sets, center table, dining sets, TV unit, bedroom sets, mattress, bed, wardrobe, dressing table, office chair, garden chair, jhula, crockery unit, wall unit. Stylish living. We change lifestyle. Opposite Millennium Garden, Tilakwadi, Belgaum. You can call us on 0831 420 4100. काणकोण ब्रिटीश बायलेचेर बलात्कार आनी चोरयेची केस नोंद केल्या. 48 वर्सांचे एके ब्रिटीश बायलेचेर बलात्कार करून तिचे 20,000 रुपये उखल्ले म्हूण केस जाल्या. ही गजाल खंय काणकोणात 4 रस्त्या लागसार घडल्या. मेळ्ळे ते म्हायती प्रमाण पीडित बायलेक मेडिकलाक व्हेल्या. CCTV फुटेजी वेल्यान पुलिसांनी एकल्याक ताब्यांत घेतला. फुटेजी वेल्यान ताची चौकशी आनी खात्री करप चल्लां. In the British lady rape case, Kankona police has succeeded to procure a CCTV footage in which one suspect can be seen. The CCTV footage is going to play a crucial role in this case. Today in the police station of Kankona, we got an information in wee hour, morning hours. So one British national is 48 years old. She got some sexual assaulted and robbed by some unknown person. There was one person, and immediately once we got the information, the search senior officers gave direction to search the area and find out the suspect. During this investigation, we examined all the CCTV footage, and the local intelligence was laid on कि कौन हो सकता है, किस तरह का आदमी है, क्या है. तो during the investigation we got one CCTV footage in which we have zeroed down कि उसका हुलिया कैसा है, वो दिखता कैसा है, and we immediately registered a case, and now the search is going on. Definitely will arrest him very soon. Right now we can't say anything because everybody is under our radar. So जो भी आएगा सर विल लेट यू नो. दोन म्हत्वाचे डिफेंडर जखमी आशिल्ल्यान खेळूंक पावले ना, तरी वास्को टिळक मैदानाचेर चर्चिल ब्रदर्सान ईस्ट बंगालाक बरी फायट दिली. मात ते ईस्ट बंगालाक थांबोवंक शकले ना. ईस्ट बंगाल 2-1 गोलान जिखून आय लिगांत दुसरे सुवातेर पावले. चर्चिल 5वे सुवातेर घसरल्यात.
इतल्याने बुलेटिन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंटाचो ॲप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंटाच्या वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.